Psalm chapter 79 verse 13. आणि आम्ही तुझी परसा तू सरयतल्यो त्यो शेळयो ससनाक तुका अर्गा दितल्या युगा युगा पर्या तुझी स्तुती करतल्या. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरता तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14. सकटा लागीं समाधानान जियोंक बागेवून जावंक सोदा तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. Thessalonians chapter 4 verse 7. देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक नात, बगार बगेवनपणी जियोंक आपयल्यात. Ephesians chapter 4 verse 2. सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला, एकामेका सोडू नये आनी मोगान सुदारचून व्हरा. Ephesians chapter 4 verse 3. पवित्र आत्म्या तुमकां एकवट हाडलात, एकामेका थंय समाधानात जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. Genesis chapter 4 verse 7. तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो, जर तूं बरें करिनाय पात्याक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. Revelation chapter 3 verse 20. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसां. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो आनी तोय म्हजे सवे जेवतलो. Colossians chapter 3 verse 12. देवान विचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवळायेन, दयाळेन, दीनपणाचे, मोवाळाचे आनी सोंसणीकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रुसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. Luke chapter 24 verse 17. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात, तवळ ते थंयच रावले, ताची तोंडां बावुरली. Luke chapter 24 verse 30. उपरांत ताचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी तांची वळख धरली, पूण त्यो तांच्या दोळ्या मुकलो नापैस जालो. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 10 verse 10. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळ्ळो म्हूण, बरोवन वोमतोच्या मापान तें मेळ्ळो म्हूण. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. John 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. John 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांव सुवाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायकी बापा सुशी वचूंक जायना. John 14 verse 18. हांव तुमकां आनाता बरी सोडून वचना, हांव तुमचे जरशीन परतून येतलो. verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. Romans chapter 8 verse 35. अशें आसता, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळे करतलो, कश्ट वा अडचणी, दगदणी, काणा जेवणाचो वा नेसनाचो तांतवार. Matthew chapter 8 verse 18 to 22. जेजूचे पाटलाव धांवंक जावं उबेल्ले. आपणा भोंवतणी वेडो घाल्लो लोकां जमो पळोवन
जेजून सरोवराच्या पिलेतडीक वचून फर्मायले. तेदवा एक शास्त्री फुडें सरून जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री तूं वेताय थंय हांव तुजो पाटलाव करीत येतां. जेजून ताका जाप दिली, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक थंय वात ना. ताच्या शिसा मदल्यान एकलो म्हणालो, सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पुणी लावन म्हाका सोड. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर, मेल्ल्याक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. Psalm chapter 143 verse 11. सरेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 145 verse 14. परतेल्यांक सरेस्पर आदार दिता, पागोवन गेल्यांक तो नीट उबी करता. Psalm chapter 119 verse 94. हांव तुजो म्हाका निवार, तुज्यो आज्ञा हांव सोदतां. Psalm chapter 147 verse 5. आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार, ताच्या जाणवायेक मीत मेरना. Psalm chapter 147 verse 6. सरेस्पर दुबळ्यांक सांबाळटा, नसत्यांक धर्मीक शेवटिता. Psalm chapter 143 verse 9. सरेस्परा म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक हांव तुका शरण येतां.